मागूया. प्रार्थूया. स्वर्गीयच्या बाबा, आमच्या विनवण्या कांती ही व्हडी जी सोरभोवती आसात, झाडां आनी आंतयारां आमी नुस्त्यांचो वावर करून तुवेंनूच ती आमकां दिल्यात. ह्या सगळ्या व्हड्यांचेर आनी तातूंत भोंवतऱ्यांचेर आनी वावर करतल्यांचेर तुजे पदवेदार भावनांचो आशिर्वाद घाल. तुज्या पोटव्याक स्वर्गार खाण पाठय आनी ह्या व्हड्यांचेर आनी तातूंत भोंवतऱ्यांक वादळ मोदळांतली सदांच निवार आनी सगळ्या विघ्नांतली आनी वायटांतली तांकां पयस कर. ती सलामती आपलो वावर करून परतून ह्या धोक्यार ती पावूंक आनी हे पोरी आपलो धंदो करून देवाची चाकरी तांकां सगळ्यांचो सर्गीचो मुकुट फावो कर म्हूण बापा लागीं मागया. सगळी आमची मागणी बापा उबारून बरोबर म्हणूया. आमचे बाबा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो दियात आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक भोगता तशी आमची बातकां भोगोस आनी आमकां फाळणीक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. सायबीण माय सदांच तू आमकां राख आनी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर Yaman na, di ba ito na,